आमी खूब वायट दिसलें सगळें आयकतकीर. आमी, हांव आनी मिस्टर जोसेफ पिंटो, दोगांयनी म्हणून आमी वर्सां काडल्या आगवाद जेल बरोबर. एक कडेन आशिल्ले, एका रुमा, एक सेलां आशिल्ले. सांगपाक हें जायना रे, but it's very sad. तेणेन जायतें काम केलां, जेल भोगल्या आनी कोणेनूच, म्हाका एक दूख भोगता, कोणेनूच आमचेर केन्नाच सारकें बरोवंक ना, कित्याक तांकां खबर ना आमी कितें केलां आनी कितें भोगलां पळय तें. असो मनीस हांवें पळोवंक ना. इतको हे करून सांबाळून घेवनारो. तेज्या आत्म्यांक ती शांती दिवची. ट्रेजरच म्हण आहलो, पूण हेजी असली ऑनेस्टली, हे हेजी असली दुसऱ्या हेल्प करपाचें हें हेजी फुडें केन्नाय पळयलें ना. आनी आज हांव मागता तेंची फॅमिलीक, तांकां देवान तांक दिवची हें दूख सोसूंक. हांवें खूब मनीस पळयले, पण असो शांत मनीस, शांत एकदम. तेचे हें सगळें शांत, उलोवप सुद्दां शांत.